सर आप देख सकते हैं हम कितने हैं, ए 16 पेज नंबर 8, ए 16 पेज नंबर 8। Olar pau, mar um alto soluia, leva do chique um Jerusalém. Olar pau, mar um alto soluia, leva do chique um Jerusalém. Jerusalém chora de vós, pije, da casa me doe meu posto. Jerusalem, Shadeva, Vospiche, Akazami, Rui, Meru, Vospache, Palatal, Palatal, Maru, Matu, Zoluia, Neva, Dushuke, Un, Jerusalem, Palatal, Palatal, Maru, Matu, Zoluia, Neva, Dushuke, Un, Jerusalem, सगळ्यांना तुमका देव बरं दिसतो तुमकाय मगाचो योकार तुमका आयज हे सकाळी मिसाचे भेटे आयची ही मिसाची भेट सोपून गेल्ल्या दुमिंग आंतोन वालीस हाच्या म्हयन्याचो उगडास करून आमी भेटयता देवान ताका सर्गीचे सुख फावो करूंक हे भेटीन मागुया तशेंच तांच्या घराब्याक फावो ती बुजवण दी म्हूण मागुया आयज 8वें 9वें सांतानांच्या मानाक तशेंच आयज आमच्या मागण्यांत आमी दवरुया एलियस आणि थ्रेसिया जॉर्ज आज आपल्या लग्नाचा दीस मनयतात क्लिफा फेर्नांडीस आज आपला जल्माचा दीस मनयतात तांचे देवान आशीर्वाद घालूक मागुया जी कोण बरी नात हॉस्पिटलांनी आसात तांचे पासून मागुया बो करून जायत्यांचेर भिरांत आयिल्ली आसा दुयेंस जाता तेन्ना ओ जायती जाण कोवीड पॉझिटिव्ह ह्या दिसांनी जातात केसीस वाडत आसात तांचेर भिरांत येना जावं पूण ती घोट रावपाक तांचे पासत दोतोरां पासत नर्सी पासत मागुया तशेंच आमचे एनवायरमेंटल एक्टिविस्ट जे आसात वेगवेगळे तरेन आमचें गोंय राखपाक जे झुजतात वावुरतात तांचे सगळ्यां पासत मागुया आनी आमच्या सरकाराकूय बीन फावो ती जाणवाय दी म्हूण आमी हे भेटेन मागुया बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसू तुमचे सवे आसू बाबा भयणी नो आज आमकां देवाचें उतर आमी देवाच्या राज्यांत बरे फुडारी जावंक उलो मारता फळ दितात तसले फुडारी आमी जावंक आज किरीत भाशेन जिसू आमकां आपयता आपल्या राज्यांत आमी उदीक आनी उदीक फळ दिवन जाता तितले रोयत्न आमी करूंक आनी देवाचें राज विस्तारूंक आमी दिसपोटी वावरूंक तो चिसो आमकां उलो मारता तेन्ना आमच्या जिवितांत आमी उदीक आनी उदीक हे प्रयत्न करूं आमच्या जिवितांत निराशी जायना जावं आमच्या जिवितांत शेडेमोळाय आमी हाडिना जावं आमकां ह्या मिसांत खतखत्यान कृपा आनी बळ मागून घेवया आनी पवित्र रितीन फावो ते पुरी वांटो घेवचे खातीर पयली सुवातेर आमी पातकी म्हणून ओळखून घेवन देवान एकामेका लागीं बोक्सोणे मागून सुकणी बरोबर म्हणुया हांव पातकी सुरदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून थळांचो सारून वायट धरून गोरी सोडून हांवें जायती पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो कोण अपराध ह्या पासून भाग्यांच्या दुवार मरी सगळ्या दुतांक आनी भोगता आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेश्वरा देवला की विनोदी करात म्हूण प्रार्थना सर्प दुविधा देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां बुकसून आमकां सासणाच्या जिवितांक पावूं आमेन सोमया काकूत कोर सोमया काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर सोमया काकूत कोर सोमया काकूत कोर रातुया कोण वाड्या बापा तुज्या भुरग्यांचे दोयार दिश्ट घाल तुजे कृपेच्या देण्यांनी तांकां उदीक उदीक बोर बाबार्थान भरवशान आनी मोगान तांकां उर्बीवंत कोर आनी तुज्यो आज्ञा सदांच पाडून तांकां तीर आनी जागृत दवर आमच्या सोमया तुज्या पुताची सुख्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान रासूत चलयता सासनाच्या ससना आमेन Thank you.
जेरमायास प्रवादाचे पुस्तका वेलें वाचप. स्वरस्पोर म्हणटा, म्हाका हो विश्वासी जाल्ल्या पुता दुवा न्हू पोत्तून येयात, कित्याक हांव तुमचो एकलोच दोनी. दर एका शारांतल्यान एकल्याक आनी दर एकल्या कुळींतल्यान दोगांक काडटलो आनी तुमकां सियोनांत हाडटलो. म्हज्या काळजा सारके हांव तुमकां गवळी दितलो, जाणवायेन आनी समजिकायेन ते तुमकां चोरयतले. आनी तुमी वाडोन वाडोन देश भरतूच अशें उलयता तो सर्वेस्पोर तुमचे मदलो कोणाकूच नव्यान म्हणचो ना. सर्वेस्पोराच्या कोराराची आकपेट खंय आसा? ती तुमच्या मनान येवची ना, तुमी तिचो उगडास करची नात आनी तिची तुमी आनीक सोद करची नात आनी ती आनीक बांदूक चिंचे नात. तो काळ पावतून जेरुजाल्याक सरस्पराचे शिवासोन म्हणटली. सगळीं राष्ट्रां सरस्पराच्या नांवान थंय एकठांय जातली आनी आपली काळजां दारून करची नात. देवाचें उतर हें देवाचे उडकार. आमचो जबाब जावन दी, जो गोवळी आपल्या शेड्यांक राखता तसोच सरस्पोर आमकां राखता. पोतून म्हणया, जसो गोवळी आपल्या शेळ्याक राखता तसो सरस्पोर आमकां राखता. राष्ट्रां न्हू सरस्पराचे उतर आयकून घेयात. पयशिल्ल्या जुंव्याक अशें सांगता, जाणें इज्रायलाक शिंपडायलो तोच तांकां जोमा करता. जसो गोवळी आपल्या शेळ्याक राखता तसो तो तांकां राखता. जबाब, जसो गवळी आपल्या शेळ्याक राखता तसो सर्वेस्पोर आमकां राखता. सर्वेस्पोरान जाकोबाक गुलामपणांतलो भायर काडलो, बोलीस राजाच्या चोपक्यांतलो ताका सोडयलो, सियोनाचे दोंगरार येवून सगळीं संतोशान बोब मारतली. सर्वेस्पोराचे उत्तम वरदान भोगूंक जोम्या जोम्यांनी लोटून येतली. जबाब, जसो गवळी आपल्या शेळ्याक राखता तसो सर्वेस्पोर आमकां राखता. तेन्ना चेडवां संतोशान नाचतली, तरणाटे आनी म्हातारे बरोबर आनंद भरीत आसतले. ताचे रुदन सोंपून तांकां दितलो संतोश, तांकां भुजयतलो आनी दुखीच्या बदलेक दितलो खुशालकाय. जबाब, जसो गोवळी आपल्या शेळ्याक राखता तसो सर्वेस्पोर आमकां राखता. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. जोय सोय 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 सर्वेस्पोरा, सोय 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 सर्वेस्पोरा, जोय सर्वेस्पोरा, सोय सर्वेस्पोरा, सोय सर्वेस्पोरा. बरे आनी उदार काळजान देवाचे उतर आयकून ते सांबाळटा आनी आपले थिरायेक लागून पीक दितात ती खरेंच सुभागी. जोय सोय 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 सर्वेस्पोरा, जोय सोय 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 सर्वेस्पोरा, जोय सर्वेस्पोरा, सोय सर्वेस्पोरा, जोय सर्वेस्पोरा. सर्वेस्पोर तुमचे सव्यासू, तुमचे सव्यासू. मातेवा परमणी जेसु ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हळे, वोमतोल्याची वोपा समजून घेयात. राजाचे उतर आयकता आनी ते समजना तो वाटेर वोंपलेल्या बिया सारको. देवचार येवन ताच्या काळजांत वोंपलेले ते काडून व्हरता. कोडपी जमनीर पडलेले बी उतर आयकता आनी रोखडेंच तें उर्बेन मानून घेता तो मनीस. पूण ताका आपणा भितर पाडा नात आनी तो थोडोच वेळ ती रुत्ता. त्या उतराक लागून कास्ट आनी दुमाळो येना फुडें तांचो विस्वास रोखडो चालता. कांट्यांनी ओंपलेलें बी उतर आयकता तो मनीस.
पण या संसाराच्यो दास्ती आनी ग्रेस्कायो बूल उतोर दामून दवरतात आनी ताका पीक जायना. बोर हिशोबनीर वोंपलेलें तें उतोर आयकोता आनी समजता तो मुनीस. हो पीक दिता एकाक 100, दुसऱ्याक 60, तिसऱ्याक 30. जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाकणी तुका क्रिस्ता. मोगाड बाबा भयणीन, आज आमी वोप्यान बोरें बी वोपलेली आची वोपार आमी आयकोता आनी तीन तरेची जमीन आमकां जेसू आज ह्या वोपारीन सांगता तेन्ना आमी ही जमीन जावंक आज जेसू आमकां उगडास करता. आयच्या पयल्या वाचपान आमी जाबाब अशें म्हणला, जसो गोवडी आपल्या शेऱ्यांक राखता तसो सर्वेस्पोर आमकां राखता. आनी जेरेमयास प्रवादी आपले पोरजेक पयल्या वाचपांत उगडास करता, बरें गोवडी तुमकां हांव दितलो. आमी सगळीं ह्या जेजूच्या मोळ्यांत वावर करतली ताची वांगडी, आमी ताचे सहकारी, आमी ताचें राज विस्तारूंक ह्या संवसारांत वावुरतली ताची जावन आसात शिसां. आमकां जेन्ना जेजू ही जबाबदारी दिता तेन्ना आमच्या जिवितांत उदीक आनी उदीक बरें बी जावं, हें देवाचें उतर जुंय आमी वेतांव थंय आमी तें शिंपडावंक आनी वावरूंक उदीक आनी उदीक प्रयत्न करूंक जायते पावटी जेजू आमकां उलो मारता. पूण संवसाराच्यो दास्ती, संवसाराचेर राटावडी, संवसाराचे हेर वस्तू आमकां बाबा भयणीनो हें उतर दुसऱ्यांक सांगूंक, दुसऱ्यांक तें दिवंक, दुसऱ्यांक तें फांकारूंक आनी देवाचें राज विस्तारूंक जायते पावटी आमी फाटीं सरता. आनी तूंय देवचार येवन आपले नेर वोंपता वो ह्या बिया मदें, तो आमी म्हणटा इंग्लीश भाशेन वीड्स, ते पाड बीं आसा तें घालून आमचे ह्या राज्याचे तो दुस्पोट करूंक वावुरता. पूण जो मनीस आमी सुरवातेक एक फादर आपल्या उलोवपान आमकां सांगतलो, एका झाडार आमी जाय ते फातर मारता तरी पूण तें झाड फळ दिवपाचें सोडिना, ते भाशेन आमच्या जिवितांत जायत्यो दास्ती येतात, जायते प्रश्न येतात, जायते आटे विटे येतात. पूण आमी ह्या जिवितांत देवाचें राज विस्तारूंक फाटीं सरचें न्हय, आमच्या जिवितांत उदीक आनी उदीक देवाचें राज फांकारूंक आमी फाटीं सरलीं जाल्यार आमी पुरती न्हय. आमी गुडेक देवाक फावो तसले हे जमीन जावंक जायते पावटी विसरता. आजी सुपूर्त आमकां उगडास करता. हांव तुमकां हें देवाचें उतर दितां, तुमी बरी जमीन जायात. म्हजे शिस्त तुमी खरे, पूण दुसऱ्यांक बरे गुवडी कशें तुमी जावंक वावरात, बरे येडदेरी कशें जात, बरे फुडारी कशें जायत. कित्याक तेन्नाच की जेन्ना तुमी बरे गुवडी जातले तेन्ना हांव तुमकां उदीक आनी उदीक म्हजें हें राज विस्तारूंक सोयेक दितलो. हांव तुमकां उदीक आनी उदीक कुरपेन भरतलो. हांव तुमकां ह्या वायटाचेर, ह्या दास्तीचेर, ह्या सगळ्या तुमकां संवसारांत जे तुमकां दामून चेपून दवरतात तसल्या आटे विट्यांचेर झुसूंक आदार दितलो. म्हज्या मोगान तुमी रावात, म्हज्या उतरा प्रमाणे तुमी चलात, म्हजें उतर तुमच्या काळजांत रिगोवन दवरात. तेन्नाच की तुमी बरी फळां दिवंक पावतली, एकाक 100, एकाक 60, एकाक 30. हेंच आमचे सोबेन जाव म्हूण मागूया. भेटने वेळार गीत घेऊया. C23 पेज नंबर 38. C23 I'm gonna make it.
सुखा बेटे और पीलोरे तुझे रोजने तुमचे बलिदान सर्प द्वेदा देवा बापाक मानता तसले सामून मागा हे तुमचे आतडले बलिदान आपल्या सर्वेस्परा आदि मागा वेगवेगळ्यो बोलियो तुका भेटूंक तुझे पोचेक तुवें फरमायलोले त्यो सगळे आतां सोपोवन जेजूच्या एकाच बलिदानान तुवें सुपुर्नायेक पावयलोल्यो तोच जेजूचो योद्न आज आमी तुका भुक्तीन ओंपतांव तो दुयेन तूं मानून घे आनी जशें पुर्वी आबेलाच्या देण्याचेर तुवें आशिर्वाद घालोय तशेंच आतां आमी जण एकल्यान केल्ली भेटोवणी पवित्र कोर आनी ती सोमेस्तांचे सोडवणेक फायद्याची जावं दी आमी मागतांव क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजा उबारुया आमी ती सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सूर पदवीदारा आनी सासनाच्या देवा सूर काडी आनी सर्प ताय जेसू क्रिस्ता तुझ्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो त्या तुज्या अनुज सोबदा वरवीं तुवें सगलें रोचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मारेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कोश्ट मरोन सुचलें आनी मरणाचें जोयत व्हरून पुनो शिवनपण उगडापें केलें उशी ताणें तुजी कुशी पाडली आनी एक पवीत पोसा तुका जोडून घेतली देखून देवदूतान समेस भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच सड्यान आमी गायतां पवित्र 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 दलबाराचो सुरेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संसार बला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सरस्पराचे नामी आतां ताका उत्सर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची सूर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागतां जावं ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कोशेन कोश्ट मरून सुसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची तेसपुरी जेवण जातूस ताणें काज घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आनी सासनीक करारांचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासा कुरा बावार्ताचो गुट पोरगो टूया सुम्या जेसू आमी हो उंडो खाता आनी एका शिकले येता तितले फावटी तूं वयलो आरे सो आमी तुजे मरोन पोरगोटा बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनो शिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करतांव आनी हांव जिविताचो उंडो आनी सरवणीची कास तुका समर्पितांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचतां आनी जेजूची कूड आनी रगो शिवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर
आणि फ्रांसीस आमच्या भाग्यून बापा फिलीप नेरे आमच्या गोडी बापाक आणि सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडूय. सर्वेस्परा तुज्या चाकरा दुमिंगा वाली साची काकूत कोर. ताका ह्या संवसारांतलो तुवें एक म्हयनो फाटी आपोवन व्हेलो. जसो पवीस नाना वरवीं जेसू बरोबर तो मेलो तसोच ताचे बरोबर तो पुनर्जिवन जावं. पुनर्जिवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कोर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेसांक तुजें पोरचोरीत मुखार मोड उडोवंक फावो कोर. आमा सोमेसांची ही वेदी भोंवतणी एकठांय जालेल्यांची दया करून आमी मागतां. किरीत भाशेन आज लग्नाचो दीस समरंभता ते आमच्या बाबा भयणां खातीर आनी आपलो वाडदीस समरंभता तांचे खातीर आमी मागतां. तशेंच जी कोण पिडींत आसात तांचे खातीर आमी मागतां. आंकवार मरे देवाचे माये सांगाती तिचो पोती बागेवन सुसे बागेवन दर्मदता आनी सोर काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजूताय पवीत आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा सोर वंदून आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. ह्या संवसारांत बरे आमी फोड दितेले फुडारी जावंक आनी बरे गोडी तशेंच बरे इर्देरी आमी जावंक सुर्गीच्या राजाचे जेजूचे राज आमचे मदे त्याच देवान आमकां त्याच इर्देरी जावंक जेसून त्याच बापा लागीं प्रार्थन करूंक शिकयलां. खतखत्यान धीर घेवन जेसून शिकयलेलें प्रार्थन सगळीं बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सांगता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपदो विराज सामकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्या बक्षितां तुजी आमची पागां बुगूस आनी आमकां तरी म्हणू दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सुर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितान सवस्कार आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सरोंडऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोशान ओतरेकतां तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण जे पवीत सुभेच्या भावार्थाचे दीस घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दिया आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजी येतान रासो चलयताय सासनांच्या सासना. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमची सव्यां सुख माई मोगान एकामेकाक शांती दिवी. देवाची शिरे संसाराचे पाप काटली आमची काकूट कोर. देवाची शिरे संसाराचे पाप काटली आमची काकूट कोर. देवाची शिरे संसाराचे पाप काटली आमकां शांती दी. ही देवाची शिरे संसाराचे पाप काडटा ती वस्तो जेसू आमकां आपलें राज विस्तारूंक आपयता. ताच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगले आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर आत्मीक कुमण्या खातीर मागणें मोगाळाची मोगाळाची तूं भोव पवित्र संस्कार भोव पवित्र संस्कार हाजीर आसाय हाजीर आसाय म्हूण हांव स्वत मानता. हांव स्वत मानता सगळ्या वस्तू वन हांव सगळ्या वस्तू वन हांव तुजो मोग करता तुजो मोग करता आनी हांव तुका आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन म्हज्या आत्म्यान घेवन आशेता आशेता हे घोडयेक तुका हांव तुका हांव संस्कारांत घेवन संस्कारांत घेवन सोकना म्हणटो सोकना म्हणटो आत्मीक वाटेन आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजां म्हज्या काळजां आसा म्हूण सम आसा म्हूण सम हांव तुका वेगयता हांव तुका वेगयता आनी आख तुका एकवट तुका एकवडटा तुजे कडसून तुजे कडसून केदीस वेगळो जाव केदीस वेगळो जाव म्हाका दिवं नाका म्हाका दिवं नाका. आमेन आमेन. Thank you.
देवा आमच्या बापा तुझ्या भुरग्यांचेर माये मोगाची दिस्त घाल. सुर्गीच्या देण्यांनी तुवें आमकां भरलें. तुरांतलें पातकी जिवीत सांडून तुज्या भुरग्यांक सोंपता तसलें नवें जिवीत दवरूंक आमकां कृपा दी. आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. भाव भयणीनो, आयज क्रिस्त भाशेन आमी मागुया. आयज जायतीं जाणां आतां हॉस्पिटलांत एडमीट जावपाक लागल्यात. जायत्यांचेर भिरांत आयिल्ली आसा, कितें जातलें, आपणाक कितें परतून येतलो, परतून येवचें ना. जाल्यार भियेनासतना आमी देवाचेर विस्वास दवरून ह्या पिडेचेर जैत व्हरूंक सगळ्यां पासत ही कृपा आमी मागुया. सुर पदवीदार आनी काकलूत सारा देवा, तुज्या आख्खे रचनेचो तूं प्रेमीत मोग करताय. संवसार भर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टवतल्यां पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती कोनवाडा येत आयकून घे. यावचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणा खाली हे पिडेक लागून दगदवतल्या बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबा फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागू. आमी तुजे सोरशी येता हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विज्ञाना एक गुणाधिक वासीन बेगीनूच सोदून काढून आदार दी म्हूण तुजे लागी आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोग करून भलायके अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारून तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. जशें आमी जाणा, लॉकडावन आमच्या मोर्मुगांव तालुक्यांत टील 27th एक्सटेंड केल्लो आसा. आमी आमच्या घरांत रावया, बरे भाशेन रावया आनी सगळे तरेची काळजी घेवया. भोव करून आमची इम्युनिटी वाडोवपाक आमचें जेवण खाण बरें आसा तेंच जावचें. आनीक सगळी काळजी, सॅनिटायज करपाक जाय, मास्क घालपाक जाय, सोशल डिस्टन्सींग मेनटेन करपाक जाय, तें सगळें आमी करुया. तशेंच ह्या दिसांनी वेगवेगळ्या पॉयंटाचेर आमचे पुलीस भाव आसात, तांकांय फावो तो रेस्पेद मान दिवया. आनी जरी तर गरज आसाच जाल्यारूच आमी भायर सरुया. 26 तारखेर आयतार त्या दिसाक आमी करीत भाशेन आमच्या सगळ्या शेपाय शेमाय पासत हो दीस भेटयता. हाची एक्टिविटी जी जावपाची आसा ती तुमच्या दोतोनीच्या ग्रुपांचेर येतली. आमची संदेशकारां ताची जबाबदारी घेतली. मातशें तुमी ह्या ग्रुपाचेर पळोवचें आनी सगळ्यांनी जाता ते भाशेन तातूंत भाग घेवचो. आमच्या शेपाय शेमाय पासत आमी हो दीस भेटयतल्या. सर्वेस्पोर तुमची सव्यासू आनी सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पोवी तत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचुनया, देवाचे राज विस्तारूंक जाता तितले प्रयत्न आमी आमच्या जिवितांत करूंक. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे शेवटाक गीत घेवया. F21 पेज नंबर 95. आयकल्या उदराच्या उजवाडान संवसारांत आमी वचूंक जाय. जिविताच्या गुंड्या पोसना संवसारांत आमी वचूंक जाय. एकाच मनांत आनी बाबान सदांच करी क्रिस्तांव जावच्या. सासणाच्या जिविता पाठे तूं आमकां सांबाळ दोरिया. एकाच मोगान आनी पावतां सदांच करी क्रिस्तांव जावच्या. सासणाच्या
जीवित